एक राम मंदिरचे निर्माण जाता आणि हांव मागता आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे कित्याक एक फाल्यां इतलो एक पवित्र दीस आसा फाल्यांचो जो दीस आसा तो सगळ्यांक एक पवित्र दीस तेज्या लागून हांव आख्ख्या मुर्मगांवाचे आमच्या लोकांक जितल्या जाणांची जी बार्रां चलयता जे लोक थंयसर बार्राचेर सोरो दिता तो फाल्यांचो एक दीस रामाच्या नांवान एक दिसाक लागून फाल्यां तेंच्यांनी सगळ्यांक आमचो रिक्वेस्ट आमी कोणाक फोर्स करना जबरदस्ती करना बट एक येदो व्हडलो पवित्र दिसाक फाल्यां जेन्ना राम मंदिर स्थापना जाता आमची रामलल्लाची मुर्तीची स्थापना जाता थंयसर सो तेज्या लागून सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता जितले आमचे मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जे लोक भायर चलयता ते फाल्यांचे एक दिसाक लागून तेंच्यांनी बंद दवरचो आनी खंय तरी पवित्र दिसाक आमी सगळ्यांनी हो सोरो आसा तो एवॉयड करचो फाल्यांचो दीस ह्यात हांव तांकां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता कितली हांगा आमची बार्रां आसा तांकां की फाल्यांचे एक दिसाक लागून बंद दवरचें एक राम मंदिरचे निर्माण जाता आणि हांव मागता आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे कित्याक एक फाल्यां इतलो एक पवित्र दीस आसा फाल्यांचो जो दीस आसा तो सगळ्यांक एक पवित्र दीस तेज्या लागून हांव आख्ख्या मुर्मगांवाचे आमच्या लोकांक जितल्या जाणांची जी बार्रां चलयता जे लोक थंयसर बार्राचेर सोरो दिता तो फाल्यांचो एक दीस रामाच्या नांवान एक दिसाक लागून फाल्यां तेंच्यांनी सगळ्यांक आमचो रिक्वेस्ट आमी कोणाक फोर्स करना जबरदस्ती करना बट एक येदो व्हडलो पवित्र दिसाक फाल्यां जेन्ना राम मंदिर स्थापना जाता आमची रामलल्लाची मुर्तीची स्थापना जाता थंयसर सो तेज्या लागून सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता जितले आमचे मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जे लोक भायर चलयता ते फाल्यांचे एक दिसाक लागून तेंच्यांनी बंद दवरचो आनी खंय तरी पवित्र दिसाक आमी सगळ्यांनी हो सोरो आसा तो एवॉयड करचो फाल्यांचो दीस ह्यात हांव तांकां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता कितली हांगा आमची बार्रां आसा तांकां की फाल्यांचे एक दिसाक लागून बंद दवरचें आयज आख्खे देशभर सगळे जाण आपल्या आपल्या भाशेन तयारीक लागलेले आसा आयज आख्ख्या आमच्या सगळ्या समाजाक आनी तशें आमच्या देशाक आयज एक फाल्यांचो जो दीस आसा तो एक व्हडलो दीस आनी हें शक्य जालें फक्त आमचे जो प्रधानमंत्री आसा श्री नरेंद्र मोदीजी तेज्या लागून हें शक्य जालें आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक आमकां जो लागसून आमी सगळे जाण जितले जाण लोक हांगा आसा ह्या देशान ते सगळे जाण राम भक्त आनी रामाचो सगळ्यांच्या मनान काळजान हो राम बसता आनी आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा इतली वर्सां जे आमी लोक रावलेले कित्याक बाबा अयोध्याक हें राम मंदीर जावचें म्हणून आनी आयज हें खंय तरी स्वप्न आसा तें आमचें पूर्ण जावपाक लागलेलें आसा आनी फाल्यां तो दीस येता ह्या दिसाक लागून म्हाका दिसता आख्ख्या देशांत सगळे कडेन आपलें सेलिब्रेशन चालू आसा सगळे जाण आपल्या आपल्या भाशेन सेलिब्रेशन करपाक लागलेले आसा जशी की दिवाळी चालू आसा जशी आमी दिवाळेक पळयता सगळे कडेन सगळ्यांच्या घरांनी लायटी लागता पणट्यो पेटयता आकाश दियो लायता अशेंच म्हाका दिसता ह्या फावटी हे राम मंदीर जे सोळा आसा फाल्यांचो तो दिवाळी पेक्षा व्हडलो आसा अशें ते खंय तरी दिसता ते प्रमाणे आमी मुर्मगांवान सुद्दां आमचे कडेन जाता त्या प्रमाणे आमी हो फुडाकार घेतलेलो आसा आनी त्या प्रमाणे खूब कडेन आमी आमचे कडेन जाता त्या प्रमाणे आमी आमचे प्रोग्राम्स दवरलेले आसा आयज आमची जितली देवळां मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपल्या आपल्या भाशेन प्रोग्राम दवरलेले आसा सगळे कडेन पुजा चालू आसतली अभिषेक चालू आसतले भजन चालू आसतले रॅलीज आसतली अशें सगळे कडेन आपल्या आपल्या देवळांनी हे दवरले आमची सड्या वयली जावं जेटी वयली जावं बोगद्या वयली जावं बायणां जावं आमच्या आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सी हे प्रोग्राम दवरलेले आसा त्याच प्रमाणे आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी खंय तरी एक लायटींग जावचें म्हणून ती वेवस्था केलेली आसा आमचे ब्रिजा कडसून ते बायणा पर्यंत ते सड्यार पर्यंत आख्खे आमी लायटनींग हो कॉन्स्टिट्युन्सी सजयलेलो आसा त्याच प्रमाणे लोकां कडेन जे सामग्रीक पावोवंक जाय ते आमचे कडेन कित्याक आमचे कडेन तुमकां सगळ्यांक आसा आमी सगळे जाण जे राम भक्त आसा तांकां दिसता कित्याक बाबा रामाची सेवा करची म्हणून बट खंय तरी रामाची सेवा करतना लोकसेवा ही सगळ्यांक चड गरजेची आसा आनी तेज्या लागून आमचे कडेन जाता त्या प्रमाणे आयज आमी जी पणटी जावं जी सामग्री लागता रांगोळी जावं वाती जावं बाकीचे जे सामान लागता ते सगळे घरा घरांनी आमी बॉक्सां करून आमी पावयलेली आसा आख्ख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता त्या प्रमाणे आमचे मफलर जावं मागीर आमचे दोरे जावं बाकीचे फ्लॅग्स जावं झेंडा जावं
हे सगळें आमी प्रोवायड केलेलें आसा। सगळीं देवळां तूं पळयतलो जाल्यार बऱ्या भशेन सगळीं डेकोरेट जाल्लेली आसा आनी सगळ्या देवळांनी आमी सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करून देवाचे कमिटी मेंबर्सा कडेन रिक्वेस्ट करून तांकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा की बाबा आमी त्या दीस सगळ्या लोकांक महाप्रसाद दिवचो म्हणून आनी त्या प्रमाणे सगळ्या देवळाच्या कमिटीन आपल्या आपल्या भाशेन अरेंजमेंट केल्लो आसा। महाप्रसादाची वेवस्था केल्ली आसा। हांव मागता आख्ख्या मुर्मुगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फाल्यांचो जो टायम आसा आनी स्पेशली 11 ते 1 पर्यंत ह्या टायमा भितर जेन्ना हे लायव्ह थंयसर आमकां पळोवपाक मेळटलें तेजो सगळे जाण मेळोन आमी आपल्या आपल्या देवळान वचोन हेजे लायव्ह घेवचे आनी त्या प्रमाणे तेजे उपरांत महाप्रसाद आसतलो। सगळ्या देवळांनी लायव्ह स्क्रिनींग चालू आसतलें। आमी प्रोजेक्टराचेर सगळे अरेंजमेंट केल्लेले आसा। सगळे कडेन प्रोजेक्टर घातलेले आसा। सगळ्या देवळांनी थंयसर लायव्ह सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें। सो आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांक हांव मागता की तेंच्यांनी येवचें आनी फाल्यांचो जो वर्सा म्हणल्यार ते एक म्हणल्यार ते आमकां एक मनान असलें की एक राम मंदिर थंय जावचें आनी तेजो इतिहास तुमी पळयलेलो आसा। लोकांनी कितले आपले रक्त घायलें थंयसर, कितले लोकांचें मारण जालें थंयसर। बट आयज तो फाल्यां तो दीस येता आनी त्या दिसाची आमकां सगळ्या एक मोठ्या प्रमाणे आमी फाल्यां सेलिब्रेशन करतले। त्याच प्रमाणे